Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आपले मान सन्मान आणि हॉस्पिटॅलिटी हो जो शब्द जो आसा तो बरे पर्यंत जेन्ना ताका कळटा त्या वेळाचेरूच प्रत्येक आस्थापनात म्हाका दिसता बरेचशे कस्टमर जे आसात ते खूब भितर सरतात आनी म्हाका दिसता वेर्नाच्या आनी आमच्या फोंडेच्या अंत्रुज महाजी कॉफी जे आसा तातूंत बरेचशे कस्टमर जुडिल्ले आसात. हांव ताका सगळ्यांक ताका शुभेच्छा व्यक्त करता. गोंय राज्य ही देशाची टुरिस्टीक राजधानी जावची आणि ते जर जातलें आसत जाल्यार involvement of the people is required. आणि ते जर आमी गोंयकारांनी केलें, अतिथी देवो भव ह्या तत्वाचेर जे प्रदीप फॉलो करता, तेणी सांगलें की आपूण गेस्टां मदीं वयता, गेस्टां मदीं तांकां विचारता, तांकां सगळें जेवण कशें आहा, कितें आहा, इतकी आपुलकीपणा दवरता. हें सगळ्या टुरिजम इंडस्ट्रींतल्या लोकांनी करपाचें आसा. एंटीक मांडोर हें कितें आस्थापन हें वेगळे तरेन आसा. आमी सदांच जेवण जेयता आसतना आमी शीत जेवता आनी नुस्तें तोंडाक लायता. ह्या आस्थापनान तुमकां उलटे तरेन जेवपाचें, नुस्तें जेवपा आनी शीत तोंडाक लावपाचें, कारण ते तरेचें नुस्तें आतां सांगिल्लें. तुमी नॉर्मली जें जेवण जेवता तें खंयचें नुस्तें आसलें जाल्यार ताका मसालो एकूच आसता. आमचें तशें नासता. म्हाजे खुद्द आईन आमकां शिकयल्लें आसा की जें तें नुस्तें तसो मसालो. आतां हें आस्थापन आमी वेगळे तरेन केलां. म्हाजे पयलीं जुनें आसा ते 20 वर्सां जाले वेर्णा केलां. त्या नंतर अंत्रुज कॉफी आनी एंटीक मार्दोर म्हणून फोंडें आसा. ह्या आस्थापनाचो आमी मातसो बदल वेगळो केला. ह्या आस्थापनात तुमकां गोवन ट्रेडिशनल जेवण मेळटलें, त्या बरोबर इटालियन आनी वेस्टर्न हे जे आसा ते मेळटले. हांगासर पिझाय मेळटलो तुमकां, बर्गरूय मेळटलो. वेगळे जे वेस्टर्न कंट्री आसा तितूनय आसतलें, कारण